नमस्कार. प्रायम टीव्हीच्या कोकणी खबराचित्रांत मायमोगाचो येवकार. हांव संदीप पिळगांवकार. सुरवेक मुखेल खबरो. सावर्डेच्या मीरा भागात थळाव्या नागरिकांनी प्रस्तावित धरण प्रकल्पाआड खर निषेध उक्तायला. ह्या वेळार माजी खासदार विनय तेंडुलकर, जिल्हा परिषद वांगडी, सरपंच आणि पंच वांगड्यांनी निषेधाक तेंको उक्तायलो. बंदरात कोळसो आताळपाच्या कामाक लागून जावपी दुर्गंधी आणि वायू प्रदूषणाक लागून मुरगांवात तणाव. 3 दिसाचो अल्टिमेटम. गोंय विधानसभेचे येवपी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन 14 दिसांचे अधिवेशन थारायल्ल्यान विरोधी पक्ष आमदारांनी हरकत घेतली. आणि आता खबरो विस्तारान. मीरा भागात आमकां बंधारा नाका ह्या बॅनरा खाला चालू आशिल्लो आंदोलन दुसऱ्या दिसा चालू उरलो. थळाव्या नागरिकांनी प्रस्तावित धरण प्रकल्पाआड खर निषेध उक्तायला. आदलो आमदार विनय तेंडुलकर, जिल्हा परिषद वांगडी मोहन गांवकार तशेंच सरपंच आणि पंच वांगड्यांनी निषेध स्थळाक भेट दिवन निषेधाक आपलो तेंको उक्तायलो. मजगती एका पत्रकारान सरपंचाक ह्या प्रकल्पा विशीं विचारले तेन्ना ताणें सांगलें, आपणाक ह्या प्रकल्पाची खबर ना. हाच्या वयल्यान ग्रामपंचायतीन कसलोच खोलायेन अभ्यास करिनासतना प्रकल्पाक मान्यताय दिल्या हें स्पश्ट जालें. थळाव्या लोकांचो खर विरोध जाल्या उपरांत निमाणे ग्रामपंचायतीन आपली मान्यताय फाटीं घेतली. कसलोच अभ्यास करिनासतना मान्यताय दिवप ही चूक आशिल्ली अशें सरपंचान मान्य केलें. मीराबागच्या बंधाऱ्या संदर्भात हेजे पयलीं हांव आयलो सांगलां आनीक हांगसर जावपाक नाका अशें गोश्टी आमदारा पर्यंत सांगलेली. तो DPR हा पळय, डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट, ते म्हणटा कितें आजून पासून काल आमी आयकलां सांगतना DPR म्हाका गांव कोणाक दाखोवना, खंय काम जातलें कितें जातलें कांयच दाखोवना आनी कोणाक विश्वासान घेयनासतना कामाक सुरवात केली. तर तें एक रॉंग कहें जाता न्हू सरकाराचेर. कारण खंय काम आसता, प्रोजेक्ट कॉस्ट कितलो ते बरयता सगळें, कितलो पिरियड आसता कंप्लीट करपाक, खंय टोटल इस्टिमेट बरयता, कॉन्ट्रॅक्टर कोण तें नांव बरयता, सगळें डिस्प्ले करता एक्चुअली इतले व्हडल्या कामाचे. सो तशी पद्दत आसता. हांगासर खंय खंय ना खंय रॉंग जालेलें हांवें तरी तुमी मानतात. निश्चितपणान जे पंचायतीन सुद्दां मागीर तेका विरोध केलो आसा. हे लोकलाच्यो गोश्टी आयकुपाक जाय आशिल्ल्यो. विनय भाई, हो जो प्रोजेक्ट येता तो फक्त उदक हांगसरल्यान व्हरून म्हैसाळ डॅमाक घालपाचें, थंयच्यान खंय सप्लाय जावपाक कितें आसा तुमकां आयडिया कितें आसा म्हाका हेची? कांयच खबर ना हितून. फक्त हांगसरल्यान लोकांक खंय तरी हांगा त्रासान घालून उदक थंय व्हरून लोकांक कोणा दिवपाचें. हो बंधाऱ्या विशय म्हळ्यार बंधारो अशें म्हणून सगळे गांवचे लोक म्हणटा, पूण एक्चुअली आमी पंचायत जावन बंधारो काय कितें आमकांच खबर ना अशी आमची स्थिती आसा. कारण लास्ट टायम आमकां बंधाऱ्या विशयी तेणी एक NOC मागिल्ली आनी आमी तांकां ती पंचायतींतल्यान कंडिशनल म्हणून दिल्ली. कंडिशनल म्हळ्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटा थ्रू तेणी ती घेवची म्हणून. आनी आमकां एक्चुअली ते बंधाऱ्या विशीं कांयच खबर नासलें. जेन्ना ग्रामसभे येवन हे सगळे गांवच्या लोकांनी विरोध केलो तेन्ना आमी तांकां सांगलें की ते गांवाक नाका जाल्यार आमकांय नाका, कित्याक सगळीं लोकां बरोबर सदांच आमी आसतलीं. आनी पंचांनी सांगलें आमची सगळी बॉडी थ्रू आमी तो NOC मान्य केली ना, तेंची NOC हें केली आनी त्या प्रमाणे रिवोक करतकीर आमी समजलें खंय तो बंधारा विशय हो खंय तरी सोंपलो. पूण लास्ट टायम खंय तरी आमकां परतून आयकूं येलें की खंय तरी परतून तो स्टार्ट करता. आनी हेच्या आदारान आमी आतां कालच्यान हो सगळे गांवचे प्रोटेस्ट करता म्हणून आयज तांकां मेळपा येयल्लीं. सो लोकांचो विशय आयकून घेतल्यार तर अशें दिसता की लोकांक हो नाका, पूण सांगपा म्हणल्यार गव्हर्मेंटाचो प्रोजेक्ट खंयचो येतना सगळे लोकांक विश्वासा घेवन हो बंधारो जावं कसो तेंचो प्रोजेक्ट करपाचो आसता. पूण लोकांची जर आयकलें जाल्यार आमकां खबर ना आनी लोकांकूय खबर ना. पूण सरपंच, तुम्ही म्हटलें की तुम्ही कंडिशनल दिले, तुमकां काय खबर ना, तुमचे कडेन मिस्टेक जाली अशी दिसना? कंडिशनल तुम्ही दिली अशी स्टार्टिंग? कंडिशनल आमी दिवपाक शकता, पंचायत थ्रू दिवपाक शकता. दिवपाक शकता, पूण कंडिशनल मिन्स कंडिशन म्हणल्यार बाकीच्या डिपार्टमेंटा थ्रू वचून तांकां प्रोजेक्टा थ्रू लोकांक सांगपाचें आसता. आमी खंय तरी आडून खंयचो प्रोजेक्ट दवरपाक शकना. पूण प्रोजेक्टा विशयी तुम्ही माहिती घेवपाची गरज आसली ना म्हणून आमी ते कंडिशनल दिल्ली आनी त्या प्रमाणे आमी ती रिवोक केली. त्या लोकांक नाका म्हणून, कित्याक ग्रामसभे लास्ट टायम लोकांनी सांगलें हो नाका.
सो आमी लोकां बरोबर रावले आनी खंय तरी आमी परतून ती रिओक केली आनी परतून तेजे नंतर आमकां पंचायती अशें म्हणून कांयच इंटिमेशन कांयच दिलें ना. पण So, आता तुम्ही गावच्या बरोबर आसा. आमी आयज लोकांचे थ्रू लोकांचे क्वेश्चन आयकुपाक म्हणून येयल्ले, पूण लोकांक अशें पळोवपाक गेल्यार आयज लोकांनी सांगलां की हो बंधारोच नाका आमकां. सो आमी तेंचे बरोबर आसा अशें म्हणून तांकां आमी सांगपाक येयल्ले. आता तुमचे फाटल्यान आसा हे आमी 1.5 वर्स आयकता. फाटल्यान आसा हे आमकां नाका. आमकां हो एक आमचो स्टँड आसा आनी दुसरो आमकां स्क्रॅप लेटर हाडून दिया काबार. सरपंच तुम्ही खड्डो पुरोवन दितले? आतां लोकांची म्हणणी आसा की तो खड्डो पुरोवन दिवपाचो. लोकांचे म्हणणे हांव आयकून घेता आनी तेजी एक्शन घेता. कॉन्ट्रॅक्टराक सांगचें पडलें न्ही तें. तुम्ही कित्याक पंचायतीन करूंक पाना तें? एक्शन घेता म्हळ्यार सगळ्यात तितून. संजय, एक्झॅक्ट हो प्रोजेक्ट कितें पंचायतीन म्हणून तू एक म्हाका सांग. हो एक्झॅक्ट प्रोजेक्ट कितें? ते प्रोजेक्ट म्हणटा न्ही तेजेर डिस्कशन नाका आनी कित्याक नाका? प्रोजेक्ट लोकांक कळोनी मरे, लोकांक कळोनी मरे. लोकांक कळपाक जाय. आमी लोकांक कळोनी तेजे आतां डिस्कशन नाका. कित्याक कित्याक नाका? कित्याक नाका? हो प्रोजेक्ट ए, तुमकां नाका? तुमकां लोकांक नाका? लोकांक नाका आयकपाक जाय मरे. लोकांक आयकपाक जाय मरे. आमकां प्रोजेक्टाचे क्लियरिफिकेशन दिया तुम्ही. एक्झॅक्ट हो प्रोजेक्ट कितें तो पंचायत म्हणटा आमकां खबर ना म्हणटा न्हू, जाल्यार 15 दीस ते पायप चलताली तेन्ना कोणा प्रतिनिधी खबर ना गेल्या. मार्किंग करून गेल्या ते खबर ना. आमकां सकयल मार्किंग केलें ते खबर ना. लोक हांगे तेगेर हांगे सगळें चलता आनी सेकंडली न्हू ग्रांटेड घेता ते लोकांक. सेकंडली आमी एक मिनिट सेकंडली जेन्ना पंचायतीक WRDच्यान लेटर येयलें की तुमकां कांय ऑथॉरिटी ना म्हणून ते टायमार आमी इन रिटर्न पंचायतीक लेटर केलें की तुमी कितें आन्सर दिवपाचो पळय WRDक त्या लेटराचेर कितें आन्सर करपाचो ते आन्सर सुद्दां आमी लेटर दिला. तुम्ही विचारपाक शकता. आमी केला. आमी हे पंचायतीन कितें रिप्लाय दिवपाचो तो सुद्दां आमी सजेस्ट केला. सो तेणी रिप्लाय तुमचो घाला तितून. तुमचे कितें सजेशन आसलें सजेशन केल्या. तेणी घाला काय म्हणटा? तेणी आतां मुखार फॉरवर्ड केला. आमी पंचायतीक दिल्ले की तुमी अशें ह्या बेजाचेर तुमी WRDक रिप्लाय करा. कित्याक हो जो लँड आसा हो पंचायत ज्युरिडिक्शनान येता. ओके, न्हय तुमी रायट ना म्हणटा. ओके, वी कॅन एक्सेप्ट. बट लँड हो रस्तो जो खणटा इट कम्स अंडर पंचायत ज्युरिडिक्शन. पंचायती परमिशन जाय न्हू. पंचायतीक तुम्ही लँड एक्वायर करू ना, कांयच करू ना. हांगा प्रायव्हेट लँड आसा, पायपलायन वयता. कोण कोणा फोन मारता. पंचायत म्हणटा कितें हेंका तेंका सगळ्यांक मेळपाचें आहा म्हणून तुमी हें आहा समाधान आहा? संकेत एक मिनिट. संकेत राव, आमकां फक्त सांगोनी हो प्रोजेक्ट कितें तो. हय, आमकां कित्याक पंचायतीन जेन्ना कंडिशनल NOC दिली ती कित्याक दिली? हांगा कित्याक बांदपाक, मसण बांदपाक जावं कोणाक पुरपाक कित्याक दिली ती सांगा मरे. मुरगांव बंदरात कोळसो हाताळपाच्या कामाक लागून जावपी दुर्गंधी आणि वायू प्रदूषणाक लागून आमदार संकल्प आमोणकरान व्हड प्रमाणात निशेध केल्ल्यान मुरगांवात तणाव वाडलो. व्हडले लोक संख्येन येयल्या की सांगपाचो आयज सगळ्यांक हांव मातशे मुरगांवच्या लोकांचे स्पेशली आमचे सडा, जेटी, बोगदा, रुमडावाडा हेंचे सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा. कितें जे हजारांनी हे लोक भायर सोडून इतले व्हड संख्येन ते हांगा हे मोर्चाक येयले. कित्याक आयज खरेंच आख्ख्या सड्याचेर जो आयज एक वायट तरेचो जो वास येवपाक लागलेलो आसा आनी जे सगळ्यांचो म्हणणें आसा कितें कोलाक लागून येवपाक लागलेलो आसा आनी हे कोलाक लागून जो वास येता तो खरेंच अनबेरेबल. खूब त्रास जाता. आमकां दिसता कित्याक आयज आमी आमदार आसल्या कारणान जे सत्य आसा तें सत्य. कित्याक वास येता तो येता आनी हेजें पोल्युशन जाता. तेज्या लागून हांव आमदार आसलो सुद्दां, गव्हर्मेंटान आसलो, रुलींग आसलो, आयज कोणी जर कसलें एक वायट काम करता जाल्यार ते आमी रुलिंगेन आसून सुद्दां जाल्यार ते बाबा स्टॉप करपाचें ही खंय तरी म्हाका दिसली कितें बाबा ही आमची परीक्षा आसा. तेज्या लागून आयज आमी हांगा भायर सरलेले आसा. हांव खरेंच आभारी आसा आमचे SDMचे, डेप्युटी कलेक्टराचे. कितें 4 तारखेक ह्याच म्हयन्याच्या जेन्ना आमी ताका सांगलें कितें असो असो वास येवपाक लागलेलो आसा जाल्यार ताणें इमिजिएटली सगळ्यांची मिटींग आपयली. JSW आमचे अडानीची, MPAची, पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड, पुलीस डिपार्टमेंट सगळ्यांची. आनी त्याच राती कडेन तेंच्यांनी
इन्स्पेक्शन केले, सर्वे केले आनी तेंच्यांनी रिपोर्टूय सबमीट केलेलो आसा आपलो की बाबा हे जेन्युइन आसा म्हणून, हो वास येता म्हणून, हो स्मेल येता म्हणून आनी हे रिपोर्टाचेरूय तेंच्यांनी मेन्शन केलेलें आसा. बट तेज्या उपरांत अजून पर्यंत आतां 4 तारखेक जावन 6 तारखेक जेन्ना रिपोर्ट येयला, आयज आमी 11 तारखेक आसा, अजुनूय तो वास वचना. आनी आयज आमी एक सगळे जाण पिसफुली हो जो लोक आयज भायर सरला सगळो पिसफूल मार्च करून आमी हांगा येयलेलो आसा. आयज अडानीचो मनीस जो आसा, जांचो हेड आसा हांगा, कोण तो भूषण म्हणून, तेजे कडेन आमी मेमोरंडम सबमीट केलेलो आसा. जे आमचे सगळे सड्याकार भावांनी, आख्या मुरगांवच्या लोकांनी 1,500 लोकांनी तेजेर सायनी मारलेली आसा. ते 1,500 सायनी मारलेली आमी ताका मेमोरंडम दिलेलो आसा. आनीकूय भरपूर लोक आसा जेंचे कडेन आमी पावोना सायनी मारपाक. अशें पळोवपाक गेल्यार आमचे मुरगांवचे 20,000 लोक 20,000य सायन मारपाक तयार आसतले. कोणाकूच असो नाका कितें बाबा नाका. बट हेजेरूच जशें सगळ्यांनी आयज उलयलां, थोडे जाण पॉलिटिक्स करपाक लागलेले आसा. हांव कितें म्हणटा, हे कोलाचेर तरी करुया नाका. आयज तुमकां सगळ्यांक खबर आसलेलो, जेन्ना हांव आमदार नासलो, गेली म्हाका दिसता 8 वर्सां आमदार जावच्या पयलीं, तेन्नाच्यान जो कोलाक लागून आमी झगडटाले, उलयताले, ते आयज पर्यंत आमी कोलाक लागून उलयता. आयज तुमी सगळ्यांक खबर आसतलें, इतली आयज म्हाका 4 वर्सां आमदार म्हणून जालें, 4 सेशनां आमची एसेंब्लीन जाली. जे मेन मनसून सेशन आसा आनी दुसरे सेशन आसता ते तशी 2-2 धरलेले वर्साक जाल्यार 8 जाली. एक सुद्दां म्हजें सेशन अशें आसपाना एसेंब्लीन जो हांव हे कोला बाबतीन उलोवना. एवरी टायम हांव एसेंब्लीन हे कोला बाबतीन उलयलेलो आसा. हे सगळ्यांक खबर आसा. कोणूच म्हाका म्हणूंक शकना की हांव एसेंब्लीन कोलाक लागून उलोवना म्हणून. ताका लागून आनी तातूंत ऑन द सेम डे आमी रातचे दीस इन्स्पेक्शन केलें ह्या एरियेक. टील मिडनायट 12 म्हणल्यार आमची टीम आशिल्ली हांगा सडा एरिया. तातूंत भितर आमच्या ऑफिसाचे स्टाफ आशिल्ले, मागीर पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे आशिल्ले, प्लस मागीर अर्बन हेल्थ सेंटर वास्को आनी हे जे अडानी कंपनी आनी जे JSW आसा तांचे बी आशिल्ले. सो आमी एक तो जॉयंट सायट इन्स्पेक्शन रिपोर्ट प्रिपेर केला आनी वी हॅव फॉरवर्डेड इट टू द गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड. सो वी आर अवेटिंग एक्शन ऑन दॅट. वी आर ऑल्सो फॉलोविंग इट. सो फ्रिक्वेंट मॉनिटरिंग कित्याक जायना कोलाचे पोल्युशनाची? कितें म्हणटा? फ्रिक्वेंट मॉनिटरिंग कित्याक जायना काय म्हणटा? That we will write to the pollution control board. They are also doing their inspection frequently, at regular intervals. आमोणकरांत कोळसो हाताळपी कंपनीक निवेदन सादर केलें. थळाव्या लोकांचो हुस्को सोडोवपा खातीर 3 दिसांचो अल्टिमेटम जारी केला. दिल्ल्या मुदती भितर दुरुस्तीचे उपाय करूं ना जाल्यार हजारांनी थळाव्या लोकां वांगडा तो बंदराच्या गेटी मेरेन मोर्चा काडटले आनी कोळसो हाताळपाची कामां व्यक्तिगतपणान थांबयतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. आयज आमी मेमोरंडम दिला आनी हांव तुमकां सगळ्यांक उतर दिता. मेमोरंडम दिला तेजेर हांवें मेन्शनूय केला आनी तांकां सांगलावूय. चडांत चड 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसाचो टायम दिला. 3 दिसां भितर जर हे पोल्युशन हो वास जर हे कंट्रोल करना जाल्यार हांव तुमकां सांगता, जो तुमकां आयज हांवें आडयला भितर घुसपाक, फुडल्या 3 दिसां भितर आमी भितर घुसतले. भितर घुसून आमी तो बंद करुया. आमी तो बंद करुया. तुमकां हांव खऱ्यांनी सांगता, दर हे 3 दिसां भितर हे करना तुमकां हांव सगळ्यांक फ्रिडम दिता. भितर घुसुया आनी आमी वचून बंद करुया. हजारांनी लोक ह्या निशेधाक तेंको दिवपाक जमले आनी भलायकेचो धोको आनी पर्यावरणाचेर जावपी परिणाम हाच्या विशीं हुस्को उक्तायलो. फोर्सान तुमकां पळोवंक शकता की आमी एनी टायम फोडून भितर वचूंक शकतले. भितर तेंच्यांनी एक सेक्युरिटी गार्ड बी दवरलेले आसा, काडून दवरलेले आसा. पूण तुमकां सांगूंक सोदता हांव, ह्या मेमोरंडमान ह्या एज्युकेशनान ते क्लियर 3 दीस दिल्लेले आसा. क्लियर 3 दिसान समज जायना जाल्यार 3ऱ्या दिसा आमी हांगा सगळे जाण येतले. आनी तुमच्या माध्यमांतसून हांव आव्हान करता, रिक्वेस्ट करता, जे कालूय जे कोणी प्रोटेस्ट केलेलो तेंच्यांनी हांगा येवपाचो आनी हेका आमी स्वतावन वचून बंद करपाक जाय. रिक्वेस्ट करता, तुमी जॉयन जाय. ना जाल्यार हांगा जावचें ना, युनायटेड आसपाक जाय. गोंय विधानसभेचे येवपी अर्थसंकल्पीय अधिवेशन उण्यात उणें 15 दीस जावपाक जाय आशिल्लें अशें सांगून विरोधी पक्ष फुडारी हांणी हरकत घेतल्या. पूण 14 दिसांचें अधिवेशन थारायलां. आदले मावन सरकाराच्या हिताचेर प्रश्नचिन्ह उबें करून सरकार कित्याक भियाता अशें विचारलें. जेन्ना जेन्ना विरोधी पक्ष पर्यावरण संरक्षण, नोकऱ्यो आनी रोजगार वाडत वचपी गुन्यांव, म्हादई न्हंयचो वाद अशे मुखेल प्रश्न मांडटात तेन्ना सरकार सविस्तर चर्चा टाळपाचो यत्न करता असो आरोप तांणी केला. अर्थसंकल्पीय अधिवेशनात गोंयच्या लोकांचेर परिणाम जावपी तात्काळ हुस्क्याचेर
वाद घालपाक फावो तो वेळ दिवचो अशी मागणी विरोधकांनी केल्या. आमचें जें सेशन 6 मार्चाक सुरवात जावपाक पयली सुवातेर वी कंडेम दीस एक्ट डन बाय द गव्हर्मेंट ऑफ ब्रिंगींग सच अ शॉर्ट सेशन 14 दिसाचें. बजेट सेशन मिनिमम 15 डेज आसपाक जाय आनी आमी सगळे ऑपोजिशनान जेन्ना BAC लास्ट टायम जाल्ली त्या वेळार आमकां अश्युरन्स दिल्लें की मिनिमम 25 वर्किंग डेज सेशन वील बी टेकन. हूंय ना हूंय चोयल्यार हो सरकार कित्याक भियेता प्रश्न निर्माण जाता. आनीक टुडे वेन ऑल द 7 MLAs वी स्पोक ऑन वेरियस issues of concerning our environment, issues concerning unemployment, crisis in the health sector, crisis in the law and order situation, crimes, murders, Madhai, all these were discussed. More importantly, म्हाका दिसता सगळ्या आमदारांक Justice Ferdinand Rebello has sent a written charter, and definitely strategically all of us will make sure that whatever needs to be done in the interest of Goa and Goans as opposition MLAs, it is our duty. We will take this opportunity. But पयली सुवातेर स्पिकरान आमकां opportunity दिवपाक जाय, सेशन लांब जावपाक जाय. All of us have personally signed a letter to be written to the speaker. Anik, also we are going to meet the Honorable Governor. We are going to take an appointment, meet the Honorable Governor to make sure that he tells, he's the jenna आज तेका अधिकार आहा. आनीक अधिकार जेन्ना आहा ह्या प्रमोद सावंत सरकाराक सांगपाक, दोतोर प्रमोद सावंताक की म्हाका दिसता बजेट सेशन पयली सुवातेर आमचे मदें डावटूय जाता वेदर हे 14 दीस जातले काय कितें होय प्रश्न निर्माण जाता. ही मिटींग आशिल्ली एक जॉयंट स्ट्रॅटेजी लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली सेशना खातीर, बजेट सेशना खातीर. आतां बजेट प्रेजेंट जाता प्रायवेट मेंबर डेक. तुमी केन्ना आयकलां की बजेट शुक्रारा प्रेजेंट जालें? ओके, चॅक करून पळया. हांवूय बी म्हाका 13-14 वर्सां जालीं ह्या सभाघरांत. प्रायवेट मेंबर डे म्हणटा तो एक्सक्लुझिवली प्रायवेट मेंबर बिझनेसाक दवरतात. त्या दिसा आमचो मुखेलमंत्री बजेट प्रेजेंट करतलो हें ताणें डिक्लेअर केल्लें. हाजो अर्थ कितें? प्रायवेट मेंबर डे इज ऑल्सो सॉट टू बी सबज्युम्ड. एक ताजेर आनी एक फियर जाता की पोंडा बाय इलेक्शन हातून एक हवा जाल्या. हवा कित्या खातीर जाल्या? सरकार तुमच्या दारी म्हणटा ते सरकारी पयशांनी BJPची कॅम्पेन ही तांणी ऑलरेडी स्टार्ट केल्या. ही कित्याक जावंक शकता? इलेक्शन जाता म्हणून जावंक शकता. म्हज्या कोतान इलेक्शन जातलें हो प्रश्न आहा, पूण इलेक्शन जाता नाजाल्यार तो सरकार तुमच्या दारी थंय करना. ना फातोर्डा कितें येना तो सरकार तुमच्या दारी करपाक, घर इनॉग्रेट करपाक येता. सरकार दारी तुमच्या हाडूंक येना, कोणाचें तरी दार उगडें करपाक वता. सो तें जाता हाजो अर्थ कितें की इलेक्शन येता. आतां इलेक्शन अनाउन्समेंट जर जालो जाल्यार आमचें बजेट सेशन जातलें हो प्रश्न आहा. सो देर आर मेनी इफ्स एंड बट्स टू दीस. जे डिस्कशन जालें मेजरली की जे बजेट सेशन आसा तें बजेट सेशन कमी म्हटल्यार 14 दिसाचें केल्लें आसा. तें ऑलमोस्ट 18 डेज गेले, ते 18 दिसाचें आसलें. सो मिनिमम आमी चिंतताले की 20 दिसाचें तरी आसतलें, पूण तें दिसोंक ना आमकां. तरी पूण आतां आनीक अशें स्पेक्युलेशन्सूय आसा की बायपोल इलेक्शन, आतां बेगीनूच बायपोल इलेक्शन जावपाची शक्यता आसा फोंडा हांगा. आनी त्या इलेक्शनाक लागून तें सेशन आनीक कटेल जायत काय कितें हेय प्रश्न पडटा. कित्याक गोंयकारांचे कितलेशे इश्यूज जे आसा ते आमकां मांडपाक जाय आनी आतां ऑलरेडी आमचें प्रिपरेशन चालूच आसा. पण सडनली समज कटेल जालें नाल्यार हो जो अन्याय गोंयकारांचेर जातलो हेज्या बाबतींतूय आमी उलयल्या. आनी आमचो एक जॉयंटली एक लेटर आमी स्पिकराकूय घालतले की हे कित्याक लागून कमी केला, कित्याक एक्चुअली ते चड आसपाक जाय ते कमी केला आनी फुडें ते कटेल बीन करपाक जायना म्हणून हेजे बाबतींत आमी तें लेटर करतले. तशेंच आमी गव्हर्नराकूय मेळटले की आमचे जे प्रश्न गोंयकारांचे कितलेय प्रश्न आसा, इश्यूज जे आसा ते इश्यूज डिस्कस करपाक. आनी आयज तुमी पळयला आसा CAGन पासून कितलेशे नॉर्म्स आनी कितलेशे नोटिसान हाडलेले आसा. जावं तो कितलोसो
11,000 कोटीचो जो डेप्थ आसा गोंय सरकाराचेर तो डेप्थ वाडत चल्लेलो आसा आनी तो फुडें आनी समज कमी करिना तो आनी वाडटलो. अशे कितलेशे प्रश्न आसा ते आमकां डिस्कस करपाक जाय आनी हेजे बाबतींत तो सेशन जो आसा तो वाडोवपाक जाय. हें एक आसा आनी दुसरें कटेल जावपाक जायना हेजेर आमी दोनी उलयल्ले आसा. When you talk about assembly elections, 6-star budget जावंक शकता म्हणटा आनी मागीर बायपोल इलेक्शन अनाउन्स जालें जाल्यार इट कॅन बी कटेल. तशें जावंक शकता. देर इज अ पॉसिबिलिटी. So कित्याक if the next day the code of conduct comes, they make an announcement upon the by-election, then you freeze, you can't make the budget announcements. Therefore, this is the first time they will be having like this, where on the opening day they will present the budget. And that's what Vijay Sardesai has rightly anticipated is, they may even get it passed, vote and account can be done, and then discussions, everything later on, and then adjourn the house. So which means it may be a one-day session. Not 14 days. It may not happen. Okay. Other thing is that as far as all And you this, look at another thing, in our schedule dealate, it starts on a Friday. Friday is a private members day. But there is no thing for us to raise any private members issues. Resolutions, bills, whatever we wanted, that's not there on that day. येरादारी आणि नोंदणी प्राधिकरणाच्या सगळ्या सहाय्यक संचालकांक येरादारी वाहनां नोंदणी करपा खातीर पत्त्याचो पुरावो म्हणून लिव्ह अँड लायसन्स वा आधार कार्ड स्विकारचे न्हय अशी सुचोवणी म्हत्वाच्या निर्देशात दिल्या. ताका लागून मुखेलमंत्र्याचे आभार मानले. गोयचे मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांकां थँक्यू म्हणटा कारण तेंच्यांनी खरें आयज सामान्य मनीस जे आयज ह्या वेवसायान आसा बिजनस करता ट्रान्सपोर्टेशन करता जावं आनी कितें बसीस आसा जावं टॅक्सीन आसा ट्रकाच्या बिजनसान आसा तांकां खरोच न्याय दिल्ले सारको आसा. आनी जशें सुदीप भाईन सांगलें तशेंच जशे बशी हे भायल्या राज्यांतले लोक येवन हांगा लिव्ह अँड लायसनाचेर आपली रजिस्ट्रेशन करून हे असो बिजनस चलता हो बंद जावपा खातीर ते आमी सगळे बरोबर आसा सेम. तशेंच टॅक्सींचे बाबतींत तेच आसा. इवन आयज आमच्या ट्रकांच्या बाबतींत तेच आसा. जायत्या टायमार आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या, जायत्या टायमार आमी CM सराकूय मेळ्ळे आनी हो विशय मांडलेलो आसा. म्हाका आयज अशें दिसून येता की खंय तरी जे आयज जे सामान्य मनीस जो आयज बिजनस करता आनी तांकां जो त्रास जाता तो आयज CM पर्यंत जे आमचे अधिकारी आसात ते सुद्दां गेले बाबा व्यवस्थीत तांकां गायड करिना की तांकां सांगिनात की बाबा हेंचो कितें इश्यू आसा तो. हे सगळे भितरल्या भितर कितें भानगडी जाता ते आमकां खबर ना. जेन्ना आमी सरा कडेन वयता तेन्ना आमी तांकां व्यवस्थीतपणे सांगता, एक्सप्लेन करता सर अशें न्हू अशें म्हणून. तेन्ना हे खंय तरी आयज तेजो रिजल्ट आमकां मेळ्ळो आसा. येरादारी खात्यान जारी केल्ल्या सुधारित मार्गदर्शक तत्वा प्रमाण आता येरादारी वाहनां नोंदणी खातीर अर्ज करपी वाहन मालकांक पत्त्याचो पुरावो म्हणून पर्यायी मान्यताय मेळिल्ले कागदपत्र सादर करचे पडटले. पळय कितें आसा 4 दिसां पयलीं हांवें ट्रान्सपोर्ट डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसा सकयल प्रेस घेतल्या. आतां म्हापश्या हांवें 44 बसी ज्यो लिव्ह अँड लायसन्साचेर पळय रजिस्टर आहा त्यो ताका इमिजिएटली ट्रान्सफर करपाक लायल्या भायल्या राज्यान. कळ्ळें न्हू. आनी तश्योच बाकीचे 300 बसी 304 बसी आहा टोटल बसी. आतां बाकीचे आमकां सगळे काडचे पडटले म्हणजे बाकीच्यो गाडयो टॅक्सी बिक्सी हेचेर अभ्यास करचो पडटलो डिटेलान. पूण सद्या बसीचो आंकडो पळय हो 304 आहा. इंटरस्टेट बसी म्हणजे गोवा मुंबय गोवा आमचे बेंगलोर बी चलता पळय ते बाकीचे गोवा बेंगलोर सगळ्यो 304 बसी आहा. 304 बसीचे सगळे डिटेल आमचे कडेन आसा. 44 ज्यो आसा पळय त्यो दिल्या ऑलरेडी. आनी बाकीच्या ऑफिसांनी पळय ज्यो रजिस्टर आहा आतां आमी हांगा पळयताले वास्को ऑफिसान आहा, फोंडा ऑफिसान आहा, अशें मडगांव ऑफिसान आहा. सगळ्यो कडल्यो डिटेल काडप चालू आसा. त्यो त्या ऑफिसांक आमी रिप्रेझेंटेशनां दितले आनी 8 ते 10 दिसां भितर त्यो बसी सगळ्यो भायल्या राज्यान ट्रान्सफर जावपाक जाय. कित्याक हांगा कोट्यांनी पयरच्या प्रेस कॉन्फरन्सान हिशोब सांगला कोट्यांनी रेव्हेन्यू राज्याक आयज लॉस जाता. आनी हेचेर डिटेल कितें पळय सगळें आहा पळय तो आतां एक्सक्लुझिव्हली तो मुद्दो आमचो आसतलो. कळ्ळें न्हू. डिटेल सगळो मुद्दो घेवन आमी तो मुख्यमंत्र्या पर्यंत मांडटले विशय. बेकायदेशीरपणान चलतात ताका लागून भायले पात्रांव जाल्यात आनी गोंय राज्याक भोव लुकसाण सोदचें पडटा. आतां सबंद गोव्यान 4 बस मालक उरल्यात आनी 50 बसी चलताल्यो त्यो सगळे बंद जाल्यात अशें सुदीप तामणकारान पत्रकारांक सांगलें. म्हणटकूच ज्यो पळय गोश्टी पळय आहा पळय ह्यो बेकायदेशीरपणान पळय ज्यो चलता ताका खंयच थारो नाचचो ना. आनी तो ताणें सांगला त्या प्रमाण ते सतीश पळय जो कोण एजंट आहा तो म्हाका मेळ्ळो ताकाय हांवें क्लियर सांगला की तूं गोंयकारपण राख म्हणून ह्या भायल्यांक हाडून हांगासर हाडटा वयरसून त्या ऑफिसरांक सगळ्या लाचार करता पयशे दिवन आनी प्लस कित्याक गोंयकारांचो धंदो बुडयता. ताका हांवें सगळी परिस्थिती कितें सांगपाक जाय ती सांगल्या. आयज आमी जर बॉम्बे बसीचे उलयत न्हू जाल्यार फक्त 4 पात्रां उरल्या. 4 पात्रां गोंयान. एक नॅशनल,
मागीर ते मनीश म्हणून चलता त्यो बसी, मागीर आमचो ते नॅशनल एक मनीश एक आनी पावलूच्यो 2 आतां तो बाबडो मारियो एक्सपायर्ड जालो पूण तेच्यो 2 बसी नव्यो तेच्या भाच्यान हाडल्या त्यो चलता आनी अशा तरेन फक्त आनी जॉली एक मडगांव 4 ऑपरेटर उरल्या आदले म्हणटा पळय ते, नाल्यार आख्खे 50 बसी ज्यो पळय हांगरसून सुट्टाले आमी पळयताले पयलीं सगळे काबार जाले कित्याक ह्या ऑपरेटरांक लागून. म्हाका पयर एका ऑपरेटरान फोंडेच्या फोन केलो, तेणी 2 बसी हाडलेल्यो बॉम्बेला आनी हेंच्यांनी एक कोट करून ताका कश्यो चलोवंक दिवंक ना. शेवटी ताका त्यो आतां तांकां दिवच्यो पडल्या, भायल्या लोकांक दिवच्यो पडल्या, ते ऑपरेट करून ताका म्हयन्याक कितें ते दिता. अशी परिस्थिती हांगासर येयल्ली आहा. मोरजी पंचायतन कला संस्था आयोजित शिवाजी महाराज किल्ल्याची तयारी पेडणेची मुळावी शाळा आणि हायस्कुलाच्या भुरग्यांनी वांटो घेतिल्लो. ह्या कार्यावळीक मांद्रेचो आमदार जीत आरोलकर, झेडपी तारा हडफडकर, मुख्याध्यापक दिलीप मेथर आणि हेर लोक हजर आशिल्ले. आयची जी कलात्मक अशी कलाकारांनी हे प्रदर्शन घडोवन आणि जो मूळ इतिहास भुरग्यां खातीर सादर केला, ही कार्यावळ मोठ्या प्रमाणात जावपाक जाय आणि हांव सरकारा कडेन उलोवप करून मोठ्या माचयेचेर सादर करपाचो यत्न करतलो अशें जीत आरोलकरान सांगलें. हांगासर ह्या कार्यक्रमाक हजर आसता आनी ल्हान ल्हान भुरगीं छत्रपती शिवाजी महाराजाचे किल्ले हांगासर ते रेवे पासून म्हणजे बिचाचेर जी रेव आहा तेच्या पासून हे किल्ले म्हणजे तेंची कला कित्याक ते दाखयतात आनी खरेंच सगळ्यांचे तुमचे धन्यवाद म्हणटा की आमच्या भुरग्यांक आमची संस्कृती कितें आसा आनी कशी आसची हे तुमी दाखोवपाचो प्रयत्न करता एक सब्जेक्टा विशयी. आनी सगळे म्हणजे पेडण्याचे मॅक्झिमम स्कूल्स हांगा आहा ते प्रायमरी जावं गव्हर्मेंट प्रायमरी जावं किंवा एडेड स्कूल ते हांगासर पार्टिसिपेट करता. पूण आयज जेन्ना रावंड मारतालो तेन्ना इतले म्हणजे मनान अशें दिसलें की हो कार्यक्रम एक वेगळ्या पद्दतीन वयल्या बऱ्या प्लॅटफॉर्माचेर व्हरूंक शकतात आनी ते व्हरता आसतना गोंय सरकाराचो आमी मदत घेवंक जाय. तुमची संस्था जी आहा जी वर्साच्या वर्सा करता पोके तो एक बरो व्हडलो कलाकार आनी बरे बरे मुर्ती करतात आनी देशाच्या भायर सुद्दां तेचो सत्कार केला आनी तेची गायडन्स घेवन तुमी सगळे एकठांय येवन एक तर आर्ट एंड कल्चर नाल्यार टुरिझम डिपार्टमेंट हांकां टाय अप करून डेफिनेटली नेक्स्ट इयर आमी ह्यो मोठ्या प्रमाणान करया. म्हणजे गोंयभर म्हणजे गोंयच्या सगळ्या स्कुलांक इन्वायट करया मोरजी गांवांत, तांकां सगळे फेसिलिटीज दिवया आनी तांकां स्पेसिफीक सब्जेक्ट दिवया जो आमचो संस्कृती म्हणजे इतिहास जो आहा किंवा आमची गोंयची संस्कृती आहा हेच्या विशयी एक सब्जेक्ट दिवन अशें जर आमी तांकां किल्ले करतात तशें आनीक एक सेपरेट सब्जेक्ट दीत जाल्यार एका वेगळ्या पद्दतीन एक एटमॉस्फियर क्रिएट जाता. म्हणजे हेतून टुरिझम सुद्दां टुरिस्ट येता ते टुरिझमाक सुद्दां आमकां मोटिवेशन मेळटलें आनी टुरिस्टूय येतले पळोवपाक की आमची हांगासरली भुरगीं सुद्दां हांगासर आमची कला संस्कृती जी आहा ती फुडें व्हरतात. आनी परत एकदां तुमकां धन्यवाद म्हणटा. अशेच कार्यक्रम तुमी चालू दवरचे आनी म्हाका दिसता मोरजी पंचायती फूल ह्या कार्यक्रमाक तुमकां फुडें सपोर्ट करतली. हांवूय तुमच्या वांगडा आसा. परत एकदां फुडल्या वर्सा ह्यो मोठ्या प्रमाणान करया. धन्यवाद. हो कार्यक्रम सकाळी 8:30 आसलो. 8:30 भुरगीं आयली, संस्थेनी तेंचे बरे उडबस केली आनी भुरगीं म्हणटा की ती जेन्ना हो कार्यक्रम जेन्ना बीच लायनीक दवरलो तेन्ना ते वताचे तांकां झटके कशे आसात हे तांकां खबर आसा. तशेंच ती हांगा सकाळी पासून आयल्या पासून खूब टायम जाल्लो आसा. वेळाचो आनी काळाचो भान दवरतात. इतले सांगतात मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जे आयज तुमच्या फुड्यान उबे आसात ही सगळी भुरगीं जाणा आसतली. ही भुरगीं आमच्या भाईक केन्ना वळखतात जेन्ना 15 ऑगस्ट, 19 डिसेंबर, 26 जानेवारी सगळ्या शाळेन वचून आमचे आमदार विजीट करता आनी भुरग्यांक ल्हानशे आपले खाण्यासून ल्हानशे आपले गिफ्ट दिता. तेतून भुरगीं तृप्त जातात. ह्या भुरग्यांक आमची भाईची ओळख आसा. हांव सगळ्याच्या वतीन भाईचे मनापासून अभिनंदन करतात. आप पक्षाचो फुडारी सिद्धेश भगतान राजीनामो दिल्ल्यान गोंयांत आपाक व्हड लुकसाण जालां. भगतान पक्षाच्या दिल्ली केंद्रीत पद्दतीचेर टिका करून गोंयच्या लोकांचे मुद्दे समजून घेवपाक अपेस आयला अशें म्हटलें. आमचे गोंयचे प्रश्न जाग्यार घालपाचे सोडून बसका संघटना घट करप अशा तरेची चर्चा करप, थळाव्या वास्तवा कडेन दुर्लक्ष करप जें म्हाका पसंद नासलें. आमी पार्टी दिल्या गोंयचे मुद्दे सोडोवपाक. त्या खातीर हांवें आपाचो राजीनामो आपाचे मुखेली अरविंद केजरीवाल आनी गोंयचे अध्यक्ष वाल्मिकी नायक हांकां दिला. येवपी विधानसभा वेंचणुकेंत ताणें अजून अपक्ष म्हणून लढो दितलो काय दुसऱ्या पक्षांत सामील जावपाचो निर्णय घेवंक ना. आपलो निर्णय
आपल्या समर्थकांचो सल्लो घेवन जातलो अशें पत्रकारा कडेन उलयतना भगतान सांगलें. हांव 2024 1 जानेवारीक पार्टीन जॉईन जालो. खुबशे गोश्टी तुमी पळयला आसतले, वयर सकल जाल्यो, तरी पूण खूब जाण आयले, खूब जाण गेले, तसोच रावलो. पूण आयज म्हाका अशें दिसलें की म्हाकाय गोंयकारा खातीर कितें तरी करपाक भायर सरपा जाय. आतां तुमी फाटल्या दिसांनी खूब जाणांनी सोडल्या, अलायन्स जाय, पार्टी सोडया, हें जाय तें सोडया. बट जेन्ना आमकां दिसता की वेन वी वॉन्ट टू वर्क फॉर गोवा, वॉट मॅटर्स फॉर अस इज गोवा आनी गोंयकार. म्हणून आयज हांवें ऑलरेडी वॉट्सॅपारय धाडला अतिशीक, अरविंद केजरीवालाक, वाल्मिकीक म्हाजें रिजायनेशन लेटर ते एक्सेप्ट करतले, हेतून दुबाव ना. आनी मागता, विशींग आम आदमी पार्टी गूड लक फॉर कमींग डेज एंड इयर्स. आनी पूण एक सांगता पार्टीक, बारीकले बारीक कार्यकर्त्याक इम्पॉर्टन्स दिया. ते कोण दिल्लीच्यान येता हांगा आमकां आपूण शाणपणां सांगता, आमी गोंयकार शाणपणां आयकून घेवपाना. ते कितले जाण जावं, कशें जावं, कळ्ळें तुका. सो आय एम क्लियरींग दॅट आय हॅव रिजायन विथ अ क्लियर नोट फ्रॉम आम आदमी पार्टी. खूब कितें दिसता, उलोवपाचें खुबशें कितें आसा, पूण कोणाकूय म्हाका क्रिटिसायज करपाचें ना. सो इतलेंच सांगून म्हाजें रिजायनेशन पार्टीन एक्सेप्ट करचें आनी मुखाल्ले दावल हांव म्हाज्या नावेलच्या लोकांक, म्हाज्या लोकांक सगळ्यांक, म्हाज्या भावांक भयणांक विचारून मुखाल्लें पावल हांव घेतलो. फ्रॉम टुमॉरो इटसेल्फ हांव नावेली मतदारसंघान भोंवतलो, जाता तितके घरांनी विजीट दितलो आनी लोकांक विचारतलो. एकदां हांवें विचारनासतना भितर सरलो, खंय सरपाचो भितर सरलो, पूण हेज्या मुखार ती मिस्टेक जावपाना. हांव नावेलीच्या लोकांक विचारून, मतदारांक विचारून मुखाल्लो पावल कसो घेवं, कितें कशें करूं, हें हर एक डोर टू डोर करून लोक कनेक्ट ह्या माध्यमांतल्यान लोकां कडेन पावतलो. सिद्धेश, तूं पयलीं रिजायन जावपाचें अशें आयकलेलें आमच्यांनी, जेन्ना अमित पालेकर बीन रिजायन जालो. मागीर इतलो टायम तुवें कित्याक घेतलो आतां? पळय कशें आसता, पार्टीवाल्यांनी हांव रिजायन दितलो म्हणून खूबदां आयकल्लें. पार्टीवाल्यांनी अर्दो म्हाका बेजार केलो, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता. हें सोडून म्हाका पार्टीवाल्यांनी दुसरें कांय विचारलेंच ना. म्हाका केन्नाय मिटिंगे आपोवप, तूं रिजायन दिता, तूं रिजायन दिता हें विचारप. हांव कितें म्हणटा, म्हाका कामाच्या राजकारणाचे बद्दल केन्नाय विचार. आतां इतले तर आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतले, कवरेज घेताले, ते घेताले, पार्टी कडल्यान आमकां एक म्हणटा तुका जें जाय आशिल्लें तें मेळूना. हांव क्रिटिसायज करपाक सोदना पार्टीक, परत क्लियर करता, क्रिटिसायज करपाक सोदना पार्टीक, कित्याक पार्टी कडल्यान खुबशें कितें शिकलां आमी. बट तुवें मुद्दो कितें आसता, आसूं जातलें चेंज, जातलें चेंज, जातलें चेंज. अरे केन्ना चेंज जातलें? टायम उरला खंय चेंज जावपाचो? गोंय काबार जातकच चेंज जातलें? आमकां ती पॉलिटिकल पार्टी इम्पॉर्टंट न्ही, आमकां इशू खंय, इशू बेस्ड जे हें आसा, लोकांचे खातीर आवाज जे उबारपा जाय ते करपाक, तें इम्पॉर्टंट. कार्निवाल 2026 13 फेब्रुवारीक परवरी सुरू जातलो. उपरांत 14 फेब्रुवारीक पणजे, 15 फेब्रुवारीक मडगांव, 16 फेब्रुवारीक वास्को आनी 17 फेब्रुवारीक म्हापसा आनी मोर्जी हांगा सोंपता. अंदूच्या कार्निवलाच्या उत्सवा खातीर वट्ट 48 लाख रुपयांची इनामां दिल्यात अशें GTDCचे वेवस्थापकीय संचालक कुलदीप आरोळकर हांणी जाहीर केलें. त्या भायर सगळ्या सुवातींनी सुगम संचालन आनी उत्सव सुनिश्चित करपा खातीर 1.4 कोटी मुळावी बांदोळ अनुदान थारायल्या. तशेंच ही कार्यावळ 13 फेब्रुवारीक परवरी सुरू जातली, 14 फेब्रुवारीक पणजे, 15 फेब्रुवारी मडगांव, 16 फेब्रुवारी वास्को आनी 17 फेब्रुवारीक म्हापसा आनी मोर्जे हांगा सोंपतली. Carnival 2026 will be organized by the Department of Tourism from the 13th to the 17th of February 2026. We will have the curtain raiser in Porvorim on Friday the 13th of February 2026, followed by in Panjim on 14th Feb on a Saturday, 15th Feb Margaon Sunday and 16th Feb Vasco Monday, and the last parade will be held on two locations in Mapsa and Morjim on Tuesday 17th February 2026. In all, the total prize money for this year is around 48 lakhs. The total infra amount is 1.04 crores.
for all the centers put together, and the total amount which will come to 1.53 CR. So center wise, I think Porvorim is around 19 lakhs and Morjim is 16 lakhs. Panji, Margaon, Vasco, Mapsa, the total amount is prize money plus infra is around 29.35 lakhs. And this year, the King Momo for this year is Mr. Cedric Da Costa from Margaon, and I request him to share his thoughts. King Momo for Goa Carnival 2026 selected by the Goa Tourism Department. ह्या वर्सा आमी कार्निवल आमचो सामको दुसरे भाशेन करूंक चिंतला की लोकांक मानता तसलो लोकांचो कार्निवल आनी हांवें पयलेच सान म्हणलां दिस इयर्स किंग मोमो इज द किंग मोमो ऑफ द पीपल ऑफ गोवा. ही बिलोंग्स टू द ट्रेडिशन, टू द हेरिटेज, टू द वायब ऑफ कार्निवल. ओके, त्या खातीर आमी सगळे आमचे आदले कार्निवलाचे कितें आहा, गोंयचे लायफाचे कितें आहा. आतां हो म्हजो मॅस्कॉट जालो, हो कोंबो एक्चुअली तो घरांनी वयर आसता केन्ना पयलींसान आनी ताका कलर्स आसता वायब्रंट एज द वे तुमी कोंबी पयला न्हू कोंब्याचो तसो कलर्स ताका आमी रिटेन केला टू गिव अ मेसेज दॅट कार्निवल इज द फेस्टिवल ऑफ द लँड. ओके, घुमट तुमी पयला कार्निवलाक यूज करता, शिगम्याक यूज करता, तियात्रांक, खेळ तियात्रांक. कार्निवल घुमट नासतना कार्निवल जायना. त्या खातीर हांवें एक घुमट हाडला म्हागेल्या आउटफिटान. थर्डली म्हणटा ते आमी ते कुणबी कापड पळय आसता आमगेले फॉर इंडिजिनस फॅब्रीक ऑफ गोवा. ते म्हजे डिझायनर आहा वर्मा डिमेलो. शी हॅज इनकॉर्पोरेटेड इट इन द costume first time ever by this thing by King Momo. Also during the outreach programs which I conducted so far and they are still going on, I have been wearing the Kunbi jacket, promote the indigenous fabric of Goa. So ह्या वर्साक आमचे आता फ्लोट स्टार्ट जावपाचे आसा. फ्रायडे Porvorim, Saturday which is Valentine's Day also it will be in Panjim. Sunday will be in Margaon, Monday Vasco, and Tuesday concluding day will be in Mapsa and Morjim. So सगळ्यांक एक विनंती करता, participate in the floats this year. Okay, although they will be telecast live by you brothers, my media brothers, but I request people to participate. Bring your children, let them also feel the joy of Carnival. Bring your senior citizens because they have kept the legacy of Carnival which we are celebrating today. So this year we have tried to raise the bar and we are setting a new trend for Carnival. We are taking it to the people and we are having a people's Carnival. So that the coming generations look at us and even raise the bar further. So this is an exemplary carnival for this year. It's the festival of the land, it's the festival of the people, and I want the people to enjoy, rejoice, and party responsibly. Keep our Goa clean, okay? Don't litter much when you come for the floats, and carry forward the joy and the message of carnival. It's also a request to all my Goan brothers who are abroad. They are also celebrating carnival. They have already started celebrating carnival dances in Dubai, in UK, and all stuff. विवा कार्निवल म्हणटा ताका सगळ्यांक आनी ताका एक योगा दिता सगळे आमचे फ्लोट्साक पार्टिसिपेट जावपाचे एंड वॉच एंड विटनस द फ्लोट्स वॉट इज गोइंग टू हॅपन. दिवचले वाठादेव श्री वाठादेव प्रतिस्थापनेचो 19वा वर्धापन दीस शेनवारा मनयलो. धार्मीक संस्कृती, नाटकां तशेंच हेर कार्यावळी जाले. तशेंच दिपोत्सवात मोठ्या संख्येन बायलांनी वांटो घेतिल्लो. 3 दिसाच्या कार्यावळीक कट्यार काळजात घुसली अशें दर्जेदार नाटकांचे प्रेक्षकांनी आस्वाद घेतलो.
आनी आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. तुमच्यो प्रतिक्रिया आनी सुचोवण्यो ईमेल करात newsprimegoa@gmail.com. व्हॉट्सॲप करात 9637969244 ह्या नंबराचेर. तशेंच फॉलो करात प्रायम टीव्हीची वेबसायट, ट्विटर, फेसबूक, इंस्टाग्राम आनी जिओ टीव्हीचेर. पळयत रावात प्रायम.